जिवीत आख्खेंच घुस्पोलां, सारकी वाट हांव सोदतां, चिंतनाच्या वोज्यान हांव बुडटां, जिविताच्या प्रश्नांनी हांव झुजतां. देवा, तूं खंय आसा? हो संवसार म्हाका सकयल उडयता. लोक आपणाक जाय तेन्ना बरें करून उलयता आनी उपरांत तांची गरज सोंपतच तीच मनशां तुका जाप दिवंक फाटीं सरतात. हो संवसार असो कित्याक देवा? देवा, तूं खंय आसा? फुडलें म्हजें जिवीत कितें तें हांव नकळो. फुडलें पावल कितें मारचें तें हांव नकळो. काळोखांत हांव दिसान दीस वचत आसां. सुस्कार घेवपाक आगवड जाता ह्या चिंतनांनी. देवा, तुका उलो मारतां, म्हज्या आदाराक पाव. पूण तुका म्हजो उलो आयकूंक येना? म्हजी सगळी मागणी खंय सांडली गाय? देवा, तूं खंय आसा? देव तुज्या सांगाताकूच आसा. देव तुज्या ह्या दुख्खा कश्टांनी आसा. देव तुज्या ह्या काळोखांत आसा. देव तुज्या दर एक सुस्कारांत आसा. देवाक जाय तूं काळजीदार मनीस जालोलो, देखून ताणें तुका हें सोंसपाक दिलां. देवाक जाय तूं बरो मनीस जावंक, म्हणून हें सगळें दूख तुज्या जिवितांत आसा. जेन्ना तूं देवाची बेसांवां घेवपाक तयार आसतलो ते वेळार देव तुका तुजी बेसांवां आनी खुशालकाय दितलो. फकत दवर तूं भावार्थ देवाचेर, जाल्यारूच पळयतलो तूं देवाच्यो मिलाग्री तुज्या जिवितांत.